श्री सोमनाथ देवाचा स्थापना दिवस साजरा करतात. वर्ष पद्धतीप्रमाणे आम्ही मोठे दरवाज्यान हो साजरो करतात आणि हांगा सगळे लोक शिवभक्त आणि सगळे लोक गावचे हांगा वाठाराचे दुधा सांगे हे लोक हांगा त्याचो महाप्रसादाचा तो लाभ घेतात. हांगा हे देऊळ आमगेले श्री सोमनाथाचे देऊळ प्राचीन काळी कदंबा काळीचे कदंबा रिजमी त्यांना आमगेले आजे पंचांनी हांगा हे रानांत पहिली आम्ही बाटाबाटी बी जाताली पुर्तुगीजा वेळार त्याचे कारणान आमगे पूर्वजांनी आम्ही राना हे मूर्ती हाडून हांगा स्थापन केली आणि ते भर त्यांनाच्यान आम्ही हांगा साजरो करतात. आता आमी ह्यो मुर्ती भितर कदंबा काळेची कित्याक म्हणटा त्यो आमगे रेक्टेंगुलर ना स्क्वेअर आसा ज्यो कदंबा काळेची हे दाखयता सिंबॉल दाखयता ह्यो मुर्ती शिवलिंग बी आसा आमचे ते स्क्वेअराचे आणि आता करता ते लोक रेक्टेंगुलर बी करतात म्हणजे त्या वेळार तेजेर आमकां दिसून येयला की हे आमगेले रिजीम कदंबा रिजिमाची वेळा वेळ. आता आमी हे पन्नी जाल्ले कारणान ओल्ड देवूळ ओल्ड जाल्ले कारणान खूब पुराण हे जाल्ले कारणान मडपा बी पावले कडेन आसा तेजे खातीर आमी आता तेजे फाटी सायडीकच आमी एक नवी देवूळ बांदतात. आयज आमचो कश्टी सांगे हांगसरलो सोमनाथ देवस्थानाचो वर्धापन दीस जावन आसा आनी वर्धापन दिना दिसा निमित्त आयज महानैवेद्य जो आसा महानैवेद्याचो कार्यक्रम जो आसा सध्या चालू आसा. महानैवेद्य म्हणल्यार हांगसर अशें की हो पयलींच्यान चालू आसले कारण हांगसर भरपूर वाठारांतल्यान लोक सांगे सावड्डे मडगांव मागीर सायडीच्यान केप्यां दारबांदोड्या फोंडा सगळे सायडीच्यान लोक येता आनी तेजे नंतर आतां रातची भजन आनी आरत्यांचो कार्यक्रम आसतलो. तशेंच मागीर हेच सोमनाथ देवस्थानाचो महाशिवरात्री जी आसता तेन्ना आमचो व्हडलो उत्सव आसता तीन दिसांचो. तेन्ना महाशिवरात्री जी आसतली तेन्ना हांगसर सकाळीं आमची जे सगळे ऑल ओवर गोवा हांगसरल्यान सगळे लोक येता आनी आमचो महाअभिशेक जो आसता सकाळीं संग सुरू जाता तो दनपार म्हळ्यार चालू आसता तेन्ना तो अभिशेक जो आसा सगळ्यांक ओपन आसता तेन्ना कोणे येवन तो अभिशेक घालपा जाता. वर्सा पद्दती प्रमाणे सोमनाथ देवस्थान जे आसा कश्टी काले हांगचे देवस्थानाची जात्रा जी आसा तिची आयच्या सुरवात जाल्ली आसा. ही जात्रा आयज तेजे वर्धापना दिन आसा आणि 7 दिसांनी महाशिवरात्री दिसा हांगा मोठा उत्सव साजरा करतात 2 दिवसांचा तो आसतलो 8 आणि 9 तारखेक आणि हांगा पळोवंक शकतात तुम्ही हांगा भाविक जे जमल्यात जे शिवभक्त आसात त्यांक जमल्यात तसोच आयज महाप्रसादाचो जो दीस आसा त्या खातीर महाप्रसाद त्याचो लाभ घेवपा खातीरही लोक जमलेले आसा. आणि हे देवाचे मुख्य म्हणल्यार हे जे देवूळ आसा ते कदंबकालीन आसा 12व्या शतकाचे देवूळ आसा आणि शिवलिंग जे आसा ते चौक वेगळे आसा म्हणल्यार जमनी अशें जमनीर आसा भितर तशेंच बाकीची जी कदंबकालीन म्हणून बाकीची ज्यो मुर्त्यो त्यो चौकून आसल्या कारणान खंय तरी कदंबकालीन आसलेले ते चिन्ह आसा ते दिसून येयल्ले आसा आनी हो उत्सव जो आसा आयज मोठ्या उत्साहान साजरो करतले तशेंच महाशिवरात्रेक बी मोठ्या उत्साहान साजरो करतले. गोमंतक टी व्ही खातीर गौरेश सतरकर.